Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. आनी हे व्हडें पडत आसा. कशें पडटा कितें आतां कांयच कळना. पयलीं पडलो टिटोस कडेन, आतां आतां थंयसर आयज वा आनी आतां फुडें थंयसर पडपा आसा. हे जे कितें करता न्हू, हे कॉन्ट्रेक्टराचें कामां दिता न्हू, मातशें पावरफूल कामां करून घेवंक जाय. हे डुप्लिकेट कामां जावंक गावना. अशें हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता, डुप्लिकेट कामां करून दिवं नाकात. बरें करा, कितें करता तें बरें करा, लोकांक लागून, लोकांचो जीव वाचोवपाक लागून. आं, हांगा लोकांक त्रास जाता, हांगा खूब खूब त्रास जाता हांगासर. आनी बारीक बारीक वाटेक व्हडें पडलेलें. गेल्ल्या 2 वर्सां हांवूच पुरयतालो तें व्हडें. आतां म्हाका दिसता हांव परतून भायर सरूंक जावपा आनी ह्या फुडें हांव सरतलो. Good afternoon. आता परत आमी, my name is Sapnesh Vaingankar and I am the board member for village panchayat Calangute. हांगासर आतां तुमी पळोवंक शकता, काल 2 दीस जाले हांगा व्हडें पडत आहा. The entire road right from Baga सकल till La Calypso has gone for a toss. सारकें पिड्ड्यार जाल्ले आहा. चालूच फोंडें. आतां एक 100 मिटरां पयलीं आनी एक 2 दीस जाले व्हडो पडलेलो. प्लस हे सायडीकसून एक व्हडो पडला. सो चालूच हें आहा. हे आमचे पळय रोडाचे डिस्ट्रक्शन हांगा जाल्लें आसा. स्टार्टेड रायट फ्रॉम सुवेज नेटवर्क जो हांगा पळय स्टार्ट केल्लो, एक 7-8 वर्सां जालीं पयलीं. तेन्नासून जेन्ना पळय स्टार्ट केल्लो, ते चालूच आमकां 2-2 वर्सांनी हे त्रास भोगचे पडटा आमच्या लोकलांक, तशेंच ट्युरिस्टांक. हांगा पळय कलांगुटान कोण येता पळय, तांकां चालूच त्रास घेवचे पडटा.